लोटलेचे विजया कित्याक लागून आयिल्ले मेळप आनी कितें प्रॉब्लम आशिल्लो? आता हे आमचे सगळे आमी शेत रोवपी शेतकार तर त्यो पळय टेनन्सी आहा न्ही आमची शेपाचेर आनी शेमांचेर आहा ते मेले. आमी आतां एप्लिकेशन केल्यार आमकां कोणी कॉपरेशन दिना ते आमकां टेनंट म्हणून बांदून घेयना. तर ही डिफिकल्टी आमकां कितें सॉल्व जावपा जाय कित्याक कसल्यो स्कीम येता कितें येता ते आमकां मेळटा. आज आमी पुला लागून झगडटाय आमी झगडटाय शेत जावं ती गुमदादीची ओनर ते जावं आमी मेळो कितें कोण कितें आमकांय नाही तितून पूण आमी झगडटाय ते शेता लागून. तर ही टेनन्सी तर आमच्या नांवाची येयली जाय मुखार आमी शेत रोवपा आनी खाजनांतले आमकां उमेद येतली. आजून देखून म्हणटा आमी शेताक कोण न्ही म्हणून ते पासत फकत आमकां होप इश्यू आमगे बरे काडटा. लास्ट आमगेले ब्रिज इश्यू लागून ते काडले आनी आमकां इतले होप ग्रेट होप्स आमी येयले. आतां तुमी शेत रोवपा लागले तूं किती वर्सां जालीं शेत रोयता? शेत रोयता बापायच पावता आतां कितें वाटता म्हूण सांगता काय आतां म्हाका 90 पयलीं जाले तरी आसतना देखून हांव शेत रोयता म्हगेलें म्हणजे म्हाका जाता ते भाशेन रोयता. आतां मुखार कितें करता तूं मातशें हेल्प केलें. काय इश्यू सादो आहा एग्रीकल्चर टेनन्सी कसेल त्याची जमीन म्हणून जेन्ना कायदो आयलो भाऊसाहेब बांदोडकरान हाडलो हो कूळ मुणकारांक आदार करपा खातीर हो कायदो आशिल्लो. आतां हे टेनंट ऑफ द कम्युनिदाद टेनंट ऑफ द कम्युनिदाद म्हळ्यार कितें कम्युनिदाद भाटकार आसलो तो आतां गेलो टेनंट बिकम डीम्ड ओनर्स व्हेरी क्लियर. आनी ते हांगा शेती करतात कसली खाजन शेती करतात. खाजन शेती म्हणटी खंयची मुख्यमंत्र्यान सांगला खाजन शेती आपूण रिवायव करपा खातीर सेंटरा कडेन पयशे मागता म्हणून आनी आदार मागता म्हणून. आतां हे शेती जिती दवरल्या आनी सरकारान जिती दवरुना ती आनी जे भशेन कम्युनिदाद वागता लोटलेची कम्युनिदाद वागता ताचेर अशें दिसता की हे जे नीज गोंयकार शेतकार आहा तांकां काडून थंयचे ते आनी कोणाक तरी थंय टेनंट करूंक सोदता अशें दिसता. कित्याक ही खाजन शेती जर जिती उरतली जाल्यार फक्त ती गोंयकार स्थानीक मनीसूच दवरूंक शकता जिती आनी तांकां उमेद आहा. 95 year old farmer is there here, so it is something which is heritage. This becomes our agricultural heritage and we have to keep it alive. So I am going to raise this matter with the revenue minister and in the assembly asking that any appeal with regard to tenancy of these farmers, Khazan farmers from Loteli has to be decided within 3 months. It can't be perpetually kept open. तांकां फक्त कोर्टांनी भोंवपाक वापरूंक जायना. तांचे कडेन कृशी कार्डां आसपाक जाय, तांकां गव्हर्मेंटाच्यो स्किमी मेळूंक जाय, तांकां तांचे शेती प्रोटेक्ट करपा खातीर तांकां गव्हर्मेंटाचो आदार मेळपाक जाय. आनी तोच मेळटलो केन्ना जेन्ना तांची टेनन्सी तांच्या नांवार येतली तेन्ना. सो क्लियर कट टेनन्सीच्यो ह्यो ज्यो इश्यू आहा आज आमी लेटर बरयतात रेव्हेन्यू मिनिस्टराक मुख्यमंत्र्याकूय बी आनी हांव एसेंब्लीन इश्यू रेज करतलो आनी वी वील वॉन्ट जस्टीस इमिजिएटली. नाजाल्यार हातून वेस्टेड इंटरेस्ट आहा असो दिसता कोण तरी भायल्यान येवन तांचो जागो खावंक सोदता. इट लुक्स लायक अ व्हेरी क्लियर लँड ग्रॅब इन मोशन सेट बाय समबडी हू डज नॉट ओन द प्रॉपर्टी. टेनंट्स आर नाव डीम्ड ओनर्स व्हेरी क्लियर. हांवूय भाटकार, आय कम फ्रॉम अ भाटकार फॅमिली, पूण जे टेनंटांक आमचे जे टेनंट आशिल्ले ते आज डीम्ड ओनर जाल्या आनी थंय कांय ऑप्शन ना. कसेल त्याची जमीन ते कसतात इतले वर्सां तांची जनरेशन्स कसतात. Therefore, they become deemed owners. There is nothing else to it. And it has to be clearly set in the law. तांकां protection हे मेळपाक जाय.